आज सकाळी हांवें डिजिटल मिडियाचेर एक न्यूज पळयली आनी ती आमकां कळून आयलें की मडगांव हॉस्पिसियोचें जें मॉर्ग आसा तें ऑलमोस्ट फूल जावपाक पावलां आनी तातूंतली 10 जी आनी कंपार्टमेंट्स आसा ते अंडर रिपेर आसा म्हणून. आतां तें फूल कित्याक जावपाक पावलां? कित्याक की ज्यो अनक्लेम्ड बॉडीज आसा, ज्यो नॉर्मली मुन्सिपाल्टी सदांच डिस्पोज करता, ते मुन्सिपाल्टी सांगता की तांचे कडेन पयशे ना म्हणून खंय ते डिस्पोज करपाक शकले ना आनी ह्यो खूब जाता आनी ताजे खातीर मॉर्ग फूल भरला थंय. आतां हें जातकीच आमी आमकां हाजे आमचे जे किरिस्तांव भाव आसा तांगेले आतां मॉन्टी थर्सडे टू इस्टर पर्यंत ते बरियल करनात. म्हळ्यार तांच्या घरा जर डेथ जाली, जावची न्ही, पुणून जर जाली जाल्यार ते खंय बरियल करनात. आतां अशे तरेन त्या मोर्गाचो तांकांय गरज पडपाक शकता, तशेंच आनी मडगांवकारांक नाजाल्यार बाकीच्या सरावंडींग एरिया आसा तांकांय गरज पडपाक शकता. पूण हें जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना हांवें म्हाका दिसलें की म्हज्या सायडींतल्यान कितें ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर मदत करची म्हणून. म्हणून हांव मडगांव मुन्सिपाल्टीन आयलो, तांकां एक लेटर केलें की 10 अनक्लेम्ड बॉडीजाचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा डिस्पोज करपाची ती हांव करता म्हणून. आतां हें लेटर तांच्यांनी इनवर्ड करून घेतलें, पूण पेमेंट ते घेनात. ते म्हणटा आमी पेमेंट घेवपाक शकना म्हणून. कदाचित जेन्ना न्यूजार आयले की हांव हें करता म्हणून तेन्ना कोणाच्या देवाच्या मनशाचो बी फोन आयला जायत आसपाक शकता, कित्याक हांगा हेंच चल्लां सद्या. आतां तें जातकीच हांव वचून सीओक मेळ्ळो. सीओ मातसो गडबडीन आशिल्लो, कित्याक भोवतेक सीओक आनी कावन्सिलाक सद्या लोकांक जे त्रास जाता ते दिसनात. हांगा ही मुन्सिपाल्टी सद्या is become very insensitive, जे हांव पयलींच्यान म्हणटा, आनी लोकांक टॉर्चर करपाचें तांचें काम चालू आसा. लोकांचो त्रास तांकां दिसना, तांकां घाई आसा बजेट पास करपाची. आतां कित्याक आनी कित्या खातीर ह्या लोकांक त्रास करता तें म्हाका कळना. हांव पयशेय घेवन आयिल्लो. आतां 3600 रुपया ते हांगा घेतात, जे बाकीचे नॉर्मल जर स्मशानभुमीन आमी पळयले जाल्यार 2500 रुपया घेतात. आतां 1100 रुपया तांचे कडेन उरता. आतां तरी आसतना ते अनक्लेम बॉडीज क्लियर करपाक आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा. आतां कितलीं वर्सां जालीं ते करतात तें सगळ्यांक खबर आसा. हांव I strongly condemn this attitude of Margao Municipal Council आनी हांव डिमांड करता तांचे तांच्यांनी हाजेर इमिजिएटली स्टेप घेवचे. एक तर आमचे कडल्यान हे पयशे घेवचे आनी आमकां 10 बॉडीजाची रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवची डिस्पोज करपाची, ना तांच्यांनी हे बेगीनच्या बेगीन डिस्पोज करचे आनी थंय जागो रिकामी करचो ताकी कोणाक कांय त्रास जावचे ना. ना जाल्यार तांकां आनी एक सजेशन दिता, तुमी ज्यो 10 बॉडीज आमी सांगल्या त्यो तांच्यांनी आमचे मठग्रामस्थ हिंदू सभेचे जे स्मशानभुमी आसा थंय तांच्यांनी व्हरून दवरच्यो. हांव भायल्या भायर तांच्या थंय पेमेंट करता आनी तांकां थंय क्लियर करता. सो एटलिस्ट 10 कंपार्टमेंट फ्री जातले म्हणटकीच खंयच्याच लोकांक हातूंत त्रास जावचो ना. आनी बॉडी करपाक मेळटलो तुका त्या पयशांचेर? कितें म्हणटा? आनी बॉडी तुका क्रिमेट करपाक मेळटलो त्या हय. पयशांचेर? हय. म्हणजे हय. वयले आनी आनी हजाराच्यो करपाक मेळटा, पूण हें करपाक जाय. हें करना म्हणजे कितें आनी पयशे ना म्हणजे कितें? म्हाका एक सांग, मुन्सिपाल्टी कडेन पयशे ना अशें जावपाक शकता? हांकां घाई आसा बजेट पास करपाची. केन्ना काय बजेट पास जालो ते पयशे आतां इलेक्शना लागीं येता. इलेक्शना लागीं येता म्हणटकीच ते भायले भायर ते खंय ना जाल्यार खंय ते बजेट यूज करून कशे तरे तरेन इलेक्शन जिखपाचें हे चड तकली चलता तांची. लोकांक त्रास जाता ते कोणाक दिसना. हांगा वायट दिसता. अरे, आमी एक मदत करपाक आयल्या, पयलींच हे कामां करनात, तातूंत आमी जेन्ना मदत करपाक येता तेन्ना हे मदत घेवपाक तयार ना, मागीर कितें म्हणपाचें? तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.